मिसाच्या सुरवातेक गायन घेऊया A13. Låtsam så min, låtsam så bavar, låtsam så bautin, låtsam så devar, pavitra vår शांतीच्या बांधपासून सगळी उत्सवच्या आमकां आपणाडल्या देखून आमी गायता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सगळी आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबार्थ, आनी हेच एकाच देवाचेर बाबार्थ धरून आमी ताचो पाटलाव करता. आनी अदीक करून जेन्ना देव आमच्या जिवितांत आपली काकूट दया दाखयता तेन्ना अदीक नेटान आमी ताचो पाटलाव करूंक गरजेची. हीच कृपा, असलेंच मोन आमकां जण एकल्याक ह्या आयच्या पवित्र मिसा भेटेंतल्यान मागुया. आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांनी मोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता माशादो ह्या फामिलींतल्या सगळ्या सोंपून गेल्ल्या ओतम्या पासत. तेच परी ह्या आयच्या मिसा भेटेन आमी मागता आज आपलो वाडदीस मनयतल्या रिवन गॉमिश हाचेर देवाचो आशिर्वाद आनी ताची सगळी कुटुंबाचेरूय आमी आशिर्वाद मागता. तेच परी सावियो नोरोना आपलो वाडदीस मनयता, शानया नोरोना आपलो वाडदीस मनयता, आनीक डॅनी डायस हांचेरूय आमी देवा बापाचो आशिर्वाद मागतना तांच्याय कुटुंबा पासत आमी मागता. हे वेळार मागुया जी पिडेत आसात, वेगवेगळे पिडेंत वळवळटली आमची भाव भयणां, अदीक करून कोवीड-19 ही पिडेंत वळवळटल्या पासतूय मागुया. देवा, सर वस्तूच्या रचणारा आनी सांबाळणारा, आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगळ्या काळजांत तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी रास चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योत पावलो कोरीतकाराक बरयलेली पयली चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनोज्जीव जाला म्हूण आमी परगट्टाव जाल्यार मेल्यांत ती पुनोज्जीवन जावची नात म्हूण तुमचे भितरली थोडीं जाणां कशीं म्हणटात. मेल्ल्याचें पुनोज्जीवतपण ना जाल्यार क्रिस्तूय पुनोज्जीवंत जावंक ना. आनी क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनोज्जीवंत जावंक ना जाल्यार
आमची पोरगोटणी निर्फळ आनी तुमचो भावार्थूय निर्फळ. इतलेंच न्हय तर आमी देवाचे खोटे गोवाय जाता, कारण देवा विशीं आमी अशी साक्षी दिल्या की ताणें क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला. पूण मेल्यांत ती पुनर्जिवंत जायना जाल्यार देवान ताका पुनर्जिवंत करूंक ना. मेल्यांत ती पुनर्जिवंत जायनात जाल्यार तर क्रिस्तूय पुनर्जिवंत जावंक ना. आनी क्रिस्त पुनर्जिवंत जावंक ना जाल्यार तुमचो भावार्थ निर्फळ. तुमी आजून तुमच्या पातकांनी आसात. म्हणटूच जी क्रिस्ताच्या एकवटांत मेल्यांत तांचो इबाड जालो. फकत ह्या जिविताक क्रिस्ताचेर भरवसो आमी दवरता जाल्यार सगळ्या मनशां आमची गोत अदीक चुरचुऱ्याची. पूण खरेंच मरणाची न्हीद न्हिदल्यान तांचें प्रथम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला. देवाचें उतर हें. देवाचे वळखकार. जबाब. तुझे मुखामोळ बघून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. सर्वेस्परा बऱ्या काळजाची मागणी आयक. म्हजें प्रार्थन आयकून घे. म्हजे विनवणेक कान दी. म्हज्या ओठाचेर फोट नांव लोबाडायना. जबाब. तुझे मुखामोळ बघून सर्वेस्परा म्हजें काळोज दादोशी जातलें. तुज्या दोळ्यांतले बावले वरी तूं म्हाका राख. तुज्या पाकोट्याचे सावळेन म्हाका लिपय. हांव जाल्यार प्रमाणीकपणान चलून तुजे मुखामोळ बघूंक पावतलो आनी म्हजे दोळे उगडटना तुजें दर्शन घेवंक दादोशी जातलो. जबाब. तुजे मुखामोळ बघून सर्वेस्परा म्हजें काळीज दादोशी जातलें. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. बापा, स्वर्ग आनी प्रिथ्वीच्या दुनिया सर्गीचे गूण सोपुल्यांक उक्ते केले देखून हांव तुका दिनवासता. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सगळ्या. हाचे मागीर भाशण करीत आनी देवाचें शुभ वर्तमान पुरगटीत जेजू एका नोगरांतल्यान आनी गांवांतल्यान गेलो. तांचे सांगाती 12 शीस आसले आनी जांचे वेले ताणें देवचार काडलोले आनी जांकां पिडा रोगांतल्यो ताणें बऱ्यो केल्ल्यो कांय बायलो. जिचे वेले 7 देवचार भायर सरलोले. मागदलेन म्हणटा ती मारिया, हेरोदीच्या खारबाऱ्या, कुसाची पोतीन जुआना आनी सुजाना आनी सोबार दुसऱ्यो बायलो त्यो आपलो दुडू आंकडो मोडून ताची सेवा चाकरी करताल्यो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान एक. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजूचो पाटलाव करतात. कोण काय? ताचे शीस आनी कांय बायलो. आनीक शुभ वर्तमानकार लोक अशें सांगता, जांकां ताणें पिडा रोगांतली बरी केल्ली, जांचे वेले देवचार काडलोले, ही सगळीं ताच्या फाटल्यान बेताली. मोगाच्या भणी भावनो, हो पाटलाव कित्याक काय? अदीक करून बऱ्या केल्ल्या मनशांनी जेजूचो पाटलाव कित्याक केलो?
सुवातेर उपकारी मन दाखोवंक, दुसरे सुवातेर दुसऱ्यांकूय परगट करूंक हो खरो जेजू क्रिस्त. हेच खातीर ह्यो वस्तुऱ्यो ही मनशां जेजूच्या फाटल्यान वेतालीं. आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमच्याय जिवितान सोबार विस्मिता जेजू गणितान करीत आसा. आनी हे वेळार म्हजें मन कितें काय, हांव जेजूचो पाटलाव करतां वो जेजूचो पाटलाव करची वाट हांवें सोडून दिल्या. जायते पावट अशें जाता, काम जालें वयस मेलो अशी म्हणणी आसा. जायते कडेन आमी ह्या जेजूक सांडलो काय. ह्यो वस्तुऱ्यो आपले उपकारी मन दाखोवंक, आपल्याक जेजून बरें केलां हें दुसऱ्यांकूय गणीत करूंक ताणी जेजूची फाट सोडली ना. आमच्याय जिवितान देवान सबार विस्मिता आमकां आमच्या जिवितान गणितां केल्या. हेच खातीर जेजूचो पाटलाव करची आमी वाट सोडची न्हय, ताका आमच्या जिवितांतल्यान परगटूंक आमी सोडचें न्हय. असलीच कृपा ह्या आयच्या पवित्र मिसा वेळेंतल्यान आमकां जणेकल्याक मागुया अशें सांग. Then at the Shildar Gayan Gavia, C25. म्हज्या भयणी भावनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेमके पवित्र विशाळाक सोर्बेस्पोर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, दयर आमचे मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जणेकल्यान तुज्या मानाक केल्ली भेटोवणी सोमेस्ताचे सर्वणेक उपकार शिकोर आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय मागता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कडेन आनी सर्वदाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कूड तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुजे सारकेची केली. हे खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रेतमेर तुका वाकाणटा तारण मेळटली तुजी वर्सां. स्वर्गार एका थाड्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती सतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवाक उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या
तुमचे पासत समोर करची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेज घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें मोगसणें मेळच्या तुमचे पासत. आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें, तें म्हज्या उगडासाक करा. बाबार्थाचो घूट परगडुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया. संवसाराच्या सर्वणाराक आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडोव. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आग्वार मारये देवाचे माये संगाती भाग्यन दवर आनी सरकाडे तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां जाणलें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान समजकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान त्रेकता. तर आमकां तुजे उदारका कृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येता आनी राज म्हूण चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
जन्मायलाय ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका वाखाणटा जेजू. ह्याच तुज्या आसण्या वरवीं तुजो पाटलाव करूंक तूं म्हाका कुरपेन भरताय. ही तुजी कुरपे पासत दिन वाचता तुका जेजू. हे वेळार आमचे पोरचेक आत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन, आनी तुका शोल्ल्या पोरी आमचे पोरचेक भोगूं दी आनी तुजो खरो पाटलाव करूंक आमकां सगळ्यांक हीच कृपा फावो कर जेजू. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गीच्या देण्याचो गूण आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडींत आमी भोगी सकून अशें आमचें जिवीत न्हय भोगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करुया. तुझे सुरशी आयल्या दोन्या, ओजो तुझी मागोवंक आमकां. आयतोर तुझा सोमेस्ताची, दोयेन मागोय गरज आमची. आयतोर तुझा तुजे सुरशी आयल्या दुनिया, इस तुजी काकुतीची नदर आमी मागता. तूच आमचो दोनी, आमचो सोमी, आमचेर तुजी नदर घालताय हें वळखून आमची मान तुजे मुखार आमी बागयता जेजू. नमस्कार तुका करता, भोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, भोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. ह्याच तुज्या कुरपेन तूं आमकां भरताय. हेच कुरपे वरवीं तुका अदीक आनी अदीक गवाय दिवंक तूं आमकां आदार दिताय. हेच तुजे कुरपे पासत जेजू तुका आमी वाखाणटा. नमस्कार तुका करता, भोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, भोग
एका भावा भयणा पासून उबारता तुका जुली डिकुना, Xaverito de Souza, Benjamin Baptista, Shania Miranda आणि हेर आमची भाव भयणां जी आपलो वाडदीस मनयतात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. उबारता तुका जेजू Otmo Perpetua Rodriguez हे तुजे दुवेचो. तिका सर्गीचें सूख फावो जावंक ना जाल्यार सर्गीच्या सुखाक उबार. तेच परी तिच्या घरकाराक, भुरग्यांक हे तिचें मरण भावार्थाचे नदरेन मानून घेवंक तुज्या उजवाडान तुजे कृपेन भर जेजू. उबारता तुका आमी झुजय देखूना, ताकाय तुज्या सर्गीच्या जिविताक उबार. हे वेळार आमी उबारता सगळीं आमची भाव भयणां जी मरून गेल्या. हे वेळार उगडास करुया आमच्याच घरच्याच्या मेल्ल्यांचो, आमच्या इश्टा मित्रांचो, जेजू मोगडा सगळ्या आत्म्यांक तुज्या राजान घे आनीक तुज्याच राजाचे जेजू तांकां वांगडी कर. उबारता जेजू तुका सगळीं आमची पिडेस्त पवित्र सभा हेर भाव भयणां दर एका पिडेस्ताचेर तुजो आशिर्वाद मागता. ह्या आमच्या वर्देच्या गांवांत आसलेले पिडेस्त तुका उबारता जेजू. सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादान भर. उबारता तुका जेजू फ्लोरिंदा ही आमची भयण, तिकाय जेजू तुजो हात लाय. तेलमिन्यांक हेवूय तुजे दुवेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे वेळार उबारता आख्खो संवसार कोरोना वायरस हे पिडेंत वळवळटलो. जेजू सगळ्यांक राख आनी सांबाळ आनी जे पिडेस्त आसा तांकां परतून भलायकी दी. तुजेच कृपेन आमकां भर. आमचो भारत देश जेजू तुज्या रोगतान धुवन काड. आमचें गोंय ह्याच तुज्या मोडीक रोगतान धुवन काड जेजू. उबारता तुका ब्राझील, USA, कॅनडा, रशिया, फ्रांस, इटालिया, UK, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक घाल. तुज्याच रोगतान जेजू बाबा मोगडा हो आख्खो संवसार धुवन काड. तुज्याच हातान आमचें जिवीत सोडटा आनीक तुका मानता तितलेंच कर म्हूण आमी मागता.
सर्त पदवीदार आनी काकुटसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं प्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकात कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. देखून वडायन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतराखाल येवं. हे पिडेक लागून दोगतल्यांक बेगीनूच इलाज, तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ आनी शक्ती दी. ह्या पिडेस्तांकूय मनाची शांती दी जेजू. तांचो इलाज करतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक तुज्या उजवाडान भर. तुजीच कृपा दी, मनाची शांती दी. हे पिडेचेर सोद करतल्या दोतोरांक, वैज्ञानिकांक नवे वखद बेगीनूच सोदून काडूंक तुजो उजवाड आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्णायेक पावूंक तुजो आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां मुखेल आसात. बेकारी वाडल्या, धंदे सोंपल्यात. असलेय सवे दोयाड जावंक फोन कर आनी जीं दोयाड जातात तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता. मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आमच्या घरांनी रावून आनी मागणी करून हेच वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.